Psalm chapter 51 verses 1 and 2. का कुर्तबुजी कर देवा तुझ्या तीर मोगान तुझे वोड दयाळयेन अपराध मुझे पुसून काड. मुझ्या गुन्यावांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड. मुझ्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. साम चॅप्टर 51 वर्सस 3 and 4. मुझे गुन्यांव हांव वळखून घेतां. मुझें पातक आसात सदांच मुझे मुखार. तुजे विरोध तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पातक केलें. जे तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेदना नितिवन, परमाण दिताय तेदना चुकी वीण. साम चॅप्टर 51 वर्सस 5 and 6. पळय हांव गुन्यांवान जल्मल्लो पातकांत म्हजी आवय म्हाका गर्भे संभवली. पळय काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता. म्हज्या अंतस्करणान तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. साम चॅप्टर 51 वर्सस 7 and 8. इसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. धू तूं म्हाका आनी हांव हिमा प्रास दवो जातलो. संतोशाचो आनी उल्लासाचो नाद म्हाका आयकूंक दी आनी तुवें फूड केल्लीं हाडां नाचतलीं. साम चॅप्टर 51 वर्सस 9 and 10. म्हज्या पातका मुखार तुजें मुखां म्हणली पळय. सगळें म्हजें अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळींज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो तीर आत्म म्हजे भितर घाल. साम 51 वर्सस 11, 12 and 13. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घालिनाका. तुजो पवित्र आत्मो मुझे कडचो काडिनाका. तुजे सडवणेचो संतोश परतून म्हाका दी. उदार आत्मो मुझे थंय तीर सांबाळ. खोट्या मनशांक हांव तुजी वाट शिकयतलो आनी पातकी तुजेशी परतून येतले. साम 51 वर्सस 14, 15 and 16. मरणांतलो म्हाका निवार देवा. म्हज्या तारुका आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली. उगड म्हजे वोंट सर्वेस परा आनी हांव तुजी स्तुती करतलो. बलिदाना तुका मानवनान होम बलयो हांव भेटोवन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय. साम 51 वर्सस 17 and 18. दुखेस्त आत्मोस देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस्तांनी कालत्या काळजासो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. तुजे धयेन सियोनांक तुजें बरें मन दाखय. जेरुजलेमाच्यो वणती परतून बांदून दी. साम 51 वर्सस 19. तेतना तुका मानवतलीं खरीं बलिदानां होम आनी संपूर्ण बसबिल्ल्यो बलियो आनी तुजे वेदीचेर जातले पाडकांचें समर्पण.